जगान म्हाका कितें दिलें हो एक व्हडलो यक्ष प्रश्न जावन आसा. म्हाका खूब कितें दिलें. मनशाचो मेळिल्लो जल्म म्हळ्यार खरें देवाची देणगी अशें हांव मानतां. कित्याक म्हळ्यार मनीस जातीकूच देवान भावना व्यक्त करपाची बुद्द दिल्या. त्याच बुद्धीच्या नेटार तो जगा कडेन डावपेच करत आयला. सत्याचो वा हेर कसलोय मार्ग आपणावन तो आपलें काम वेवस्थीत तडीर पावयता. फटीचो मुखवटो घालूनय मीपणाचो बावटो हुबोनूय आपलें काम हेरां कडल्यान वेवस्थीत करून घेता. दुखयनासतना कांटो काडटा म्हणटात त्या भशेन. सत्याची वाट ही जरी सोंपी आनी सुटसुटीत आसली तरी ताका खंयच्याय वळणाचेर गतिरोधक लागपाची शक्यताय खूब आसता. सत्याची वाट कश्टाची आसली तरी ताका यश हें निश्चीत आसता. ताची उमेद लेगीत आगळी वेगळी आसता. मनीस जगाक कितलोय फटोवंक सोदता आसत, मनाक मात तो फटोवंक शकना. पूण तरीकूय आपली बाजू खरी म्हणून दाखोवंक तो झगडटा हें तितलेंच खरें. येदें व्हडलें जगान ते लेगीत अनवळखी जगान पावल दवरूंक शिकयता. खरें म्हळ्यार आमचे आवय बापूयच. आपल्या रक्ताच्या नात्याचीच भुमिका चड आसता. तातूंतले तातूंत आवयची सुवात आसता बुन्याद घालपाची. बरे वायट गजालीची देख दिवपी कितली थकिल्ली भागिल्ली आसली तरी घराब्याची सपनां पळोवंक ती व्यस्त आसता. दिसभरांतल्या जंजाळांतल्यान फाट तेकयता म्हणसर तिका रात केन्ना जाता हाची भान लेगीत उरना. सपनां पळोवपाची आस मात ल्हाना सावन व्हडा मेरेन सगळ्यांकूच आसता. ती सत्यांत देवोंक कांय वेळा एक जल्म लेगीत पावना. आवय बापूय आपल्या भुरग्याची मानसिकताय पळोवनूच ताका योग्य त्या मळार देंवोवपाचो यत्न करता. आवय सदांच जागरूक आसता. शेजरां जावं इश्टणीची नाजाल्यार आपल्या सोयऱ्यांची भुरगीं कितें करतात हे संबंदांत ती सतर्क आसता. आपलें भुरगें कितलें हुशार आसा आनी हेरांची कशी शिकतात ताचे परस कितें विंगड करून दाखोवचें आपल्या भुरग्यांनी हो हेत मनांत बाळगून ह्या जगाचो बरो नागरीक करपाचो मुळावण तीच घालता. जो मेरेन तो भुरगो तो टप्पो गांठना आवयक पयलीं न्हिदूच पडना. कित्याक भुरग्यां परस आपल्या मान सन्मानाची कदर तिका चड आसता. पयलींच्या तेंपार अभ्यासक्रमाचो शाखो कमी आसताल्यो. आतां नवे नवे अभ्यासक्रम आनी अभ्यासक्रमाची नांवां सदांच खबरापत्रांनी दिश्टी पडटात. पयलींच्या तेंपार भुरग्यांक कितें जावपाचें हें भुरग्यांनी थारावपाचे बदला तें थारावप आवय बापूयच आपल्या कडेन दवरताले. 10वी परिक्षा पास जातकीच कला वाणिज्य आनी विज्ञान ह्यो शाखो आसताल्यो. हांवें वाणिज्य शाखेन प्रवेश मेळयलो. ताची व्हडलीशी आवड नाशिल्ली पूण आवड निर्माण केली आनी शिक्षण पुराय केलें. पूण मन मात भितरल्यान अस्वस्थ जातालें. अतृप्त मन साद घालतालें. कितें तरी तें सांगूंक सोदतालें. वाचनाची गोडी आशिल्ल्यान वाचनालयांत वचपाची गोडी लागिल्ली. एक फावट पुस्तक हातांत घेतकीर तें सोंपसर सूख लागनाशिल्लें. त्या तेंपार टीव्ही आनी आतांचें स्मार्टफोनाचें धुमशेणां नाशिल्लीं. मुजरत भेट घेवन परबी भेटोवपाची संवय आशिल्ली. हालींसरा ह्यो गाठी भेटीच कोणाक नाका जाल्यात. आतां वॉट्सॅपा वरवीं सणाची वाडदिवसाची परबी भेटोवपाची पद्दत आयिल्ल्यान मोन्यांनी भावना व्यक्त करपाची प्रथा आतां सगळ्यांनीच आपणायल्या. सांगपाचें म्हळ्यार ह्या वाचनान नवे नवे विचारांचें मंथन जातालें आनी अस्वस्थ मनाक एक चालना मेळटाली आनी एक धुंदी येताली. भितरल्यान एक विचित्र कल्पनेन जल्म घेता हें होलमतालें. श्यामची आई सारकेलीं पुस्तकां वाचून गिन्यानाक खूब भर पडिल्ली. अशे तरेन साहित्याच्या रुपान जगान घडपी कांय बरे कांय वायट प्रसंग हाचे अनुभव मेळटाले. हे अनुभव विश्वांतल्यान आपणें ह्या जगाक कितें दिवचें ह्या हेतान आनी म्हजी भितरले भितर जाता ती घुस्मट कमी जावचे खातीर हांवें पेन हातांत घेतलें. इतल्या लेखकांनी जशें आपल्या साहित्याच्या माध्यमांतल्यान लोकां मेरेन संदेश पावयलो, लोकांची काळजां जिखलीं, तशेंच आपणें कितें फूल ना पाकळी लोकां मेरेन पावोवची हें ध्येय मनांत बाळगून हातांत पेन घेतलें आनी मनांतले विचार कागदाचेर देंवयत गेलें. तेन्ना मनांतल्यान दिसलें ह्या 4 वण्टींतल्यान भायर सरून भायलें जग पळोवचें. एका नव्या जगाची भोंवडी मारची. घुस्मटमाराचो बाण फोडपाचें काम लिखणेन करपाचें थारायलें. बरोवपांतल्यान नव्यो वळखी जाल्यो.
घुसमटीतल्या विचारांचे मंथन जावन साहित्य जल्मात आयलें. जाता तितले कमी उतरांनी विचार लोकांमेरेन पावयले. तोखणायेच्या उतरांचो शिवर पडलो आनी पोस्टमार्टम करपी व्यक्ती लेगीत भोंवतणी जमल्यो. पोस्टमार्टमाक लागून बरोवप सुदारूंक मदत जावंक लागली. साहित्याच्या मळ्यार तिगून रावंक जाय जाल्यार बुडटा जाल्यार हात मारचोच पडटा. वयर आयलो रे आयलो, हात धरपी मेळ्ळो जाल्यार दुदान साकर. कांय जाणांनी म्हजे रचणुकेक दाद दिली आनी सरस्वतीच्या आंगणांत पारदकांचो शिवर पडलो. ह्या जगांत येवन म्हाका खूब कितें शिकूंक मेळ्ळें. अजून शिकत आसां आनी शिकत रावतलें. निमणे मेरेन मनीस विद्यार्थीच आसता हें आनी विंगड सांगपाची गरज भासना. हें सगळ्यांनीच अणभवलां आसतलें. साहित्य हें अजरंवल आसा, ताका मरण ना. साहित्य रचपाक अमकीत मर्यादा ना. तो एक प्रवास उदका भशेन शांततायेन व्हांवन दिवपाचो. ह्या साहित्य प्रवासांत अनवळखी लोकां कडेन लेगीत वळख जाली. साहित्याचे विचार मांडले. म्हजें अस्तित्व म्हाका होलमलें. साहित्यान म्हाका घडयलें. जगा कडेन सकारात्मक दृश्टिकोनान पळोवपाची शक्त वाडयली. एका परस एक नवें बीज मेळत गेलें. तें लेगीत भोंवतणचे लोकां कडेन उलयतां शब्दांनी ताका नटोवन ताका साहित्याच्या आंगणांत देंवयलें. कांय जाणांनी ताका उखलून धरलें तर कांय जाणांनी बरेंय म्हळें ना आनी वायटूय म्हळें ना. जिविताची चड उताराची झळ म्हाका तेन्ना बसली. साहित्याच्या मळार विंगविंगड रुपडी घालून मिरोवपी लोक मेळ्ळे. बरोवपी हे असले रसायन जावन आसा तो घरा कडेन बशिल्ले कडेन प्रत्येक घरांनी पावता. उद्यमेन सिद्धंती कार्याणि न मनोरथैः न हि सुप्तस्य सिंहस्य प्रवेशन्ति मुखे मृगाः. कश्ट केले बगर काम जायना. न्हिदिल्ले शिवाच्या तोंडात शिकार आपसूकच प्रवेश करचो ना. म्हाका खा म्हणून.